एकलो ट्रक व टेम्पो आमकां हिंगा सोडले मागीर हांवें उदक पयलो हांवें सांगलें हिंगा नाका हिंगा न्हांवपाचें हांव परत घेवन वयतालो तेमकां ब्रिजार तेकू पावलेले आमी मागीर तो हिरण्णा लक्ष्मण तिगू भाव हा पळय तेमी परत येले हिंगा सकयल येले मागीर हांव येयलो तेमच्या वांगडा येयलो मागीर तेमी भितर गेले न्हांवपाक हे कपडे बी काडून गेल्लो हांव देखू गेल्लो न्हांवपाकू मागीर ते हांवें सांगलेलें थिंगा डीप हा नाका आमगे हायट देखू कमी हा मागीर हांव सायडी येयलो हांव भायर म्हणल्यार थिंगा डीपान गेलो ना हांव हिंगा सायडी येयल्लो सायडी न्हांवतालो आमी तेगी एक सगळे हे भूत आहले आनी एकामेका हेल्प करपा वचून तेमी देखू तिगाय बोलले पूण आतां म्हाका सांग तुमी चलत येयले ट्रेनीन तुमचें नांव कितें तेंचें फर्स्ट तेमगे व्हडलो भाव हिरण्णा मिडल भावाचो नांव राम आनी धाकटे भावाचो लक्ष्मण आनी तो चवथो आसा तो विजय आता आयटीआय कोण करताले आयटीआय राम आनी लक्ष्मण कोता दोगूच काडले आयटीआय चुकोन येयल्ले काय आयटीआयतल्यान सुटी आसली ना आयटीआय आतां हॉलिडे आहा तेका लागून आयटीआय मंडेसून स्टार्ट जाता तेमी सांगलेले टील सॅटर्डे आमी फ्री आहा आमी या म्हणून पिकनीक हां तू आयटीआय करता कितले जाण येयले तुमी कॉलेज कोता हांव फादर आग्नेल कॉलेज कोता कितले जाण येयले तुमी आमी टोटल टोटल 5 जाण येयले 5 जाण 4 जाण म्हणले 4 जाण बुडले तूं एकटोच मागीर बुडटगीर तुवें कितें केलें हांव बुड्टो कितें तेमगे हात पयलो हांव अशें कोता आसले तेमी हांव कितें केलो हांव कितें हेल्पा पयता आसलो कितें आहा म्हणून मागीर हांव लाकड गेलो लाकड थिंगा पावनासलें लाकड उडयल्लो हांव मागीर हांव डायरेक्ट धांवलो आनी थिंगा एक आंटी रावलेले ब्रिजीको तेणी एकल्याक रावयलो आनी सांगलें म्हाका पुलीस स्टेशना सोड म्हणून पुलीस स्टेशना पावलो आनी सगळें सांगलें पुलिसाक मागीर थँक्यू येयले तोपर्यंत मेल्ले तेमी पुलीस येयल्लेले आनी तेमकां भायर काडले तेन्ना मेलेले तेंच्या घरा बीन सांगलें फोन करून हां तेमगे कॉल येयल्लो सांगलें ते म्हाका आनी ते तिगूय जाण भाव डेथ जाल्यार ते खंयचे एग्जॅक्ट म्हणल्यार म्हाका ते खबर ना पूण ते शिकपा येयल्ले म्हणजे वास्को खंय रावता वास्को तेमी निवाडेम संतोशी टेम्पल थिंगा रावताय तेमी रेंटा रावताय ओके 3 जाणां भावा पैकी 2 जाण भाव आयटीआय करताले ते नांव कितें तेंचे आयटीआय करताले आयटीआय राम एंड लक्ष्मण ओके आनी दुसरे आसले ते तो आनेकलो विजय म्हणून तो आयटीआय ना तो एमएस कॉलेज एमएस कॉलेज म्हणजे तुमी 5 जाण कॉलेजीस ना तो आनेकलो भाव पळय हिरण्णा म्हणून तो कॉलेज करना तो तुमच्या वांगडा बेस्ट हां बेस्ट ओके तू कॉलेज करता हां कॉलेज खंयची हितून हांव फादर आग्नेल वेर्ना आनी तो ते एमएस एमएस